शेतकऱ्यांक गाड्याकारांक कोविडाचे मला 5,000 फॉर्मां भरून लायली. फॉर्मां जर कांयच फायदो जालो ना, ती खंयसरूच तोपली फॉर्मां. 3 सिलिंडर इतकी बायलो आहा. बीजेपीचो कोण मनीस येयलो तेका पयलीं विचारूंक जाय तुमी. हो 3 सिलिंडर आमचे खंय गेले? हे विचारपाक जाय, सामकी गरज आहा. एकदां आमी कोणाक उत्तर दिलें, हे उत्तर कशेंय उलटें आमचें जावपूक जाय. सरकाराक तुमकां जायना काम म्हाज्या स्वताच्या पयशांनी करून दाखयतलो. गांव मोठे जायना पूण बारीक करून दाखयतलो. पूण म्हाका केन्नाय कोणी जर उलोवंक ना धपकेक पावता. हे आमचे कुमारदेवके लोकांक सगळें खबर आहा. आतां हांवें कितें तुमकां सांगूं सोदता, म्हाका फूल लागतली 6 पंचायती लागतल्यो. म्हाका ते कडेन येवंक जाय. म्हाका दिसता म्हाज्या वांगडा सगळे नोकरी वयर व्हरोंक जाय. तेणी आतां एक म्हाका चान्स दिला आनी हांव तेजो एक मनांतली सुद्दां आसा तेका हांवें करून दाखयतलो. म्हाजें हांवें सरपंच आसतना हांवें दिवू हे रस्ते करपाचे हे करून हांवें तेका दाखयले. पूण ते आजून पर्यंत कांयच जायना. आतां 5 वर्सां सोंपार येयली पूण तेजे अजून कांयच जालें ना. खरेंच मनाक वायट दिसता हें पळोवन. आमकां अशें कुमारदेव कॉन्स्टिट्युएन्सी करूंक जाय. आमकां जर तुमी आतां साथ दी, म्हाका इतकी गॅरंटी दिता की विजय सराक हांव फाटीक लागून ही कामां करून घेतलो. इतकी म्हाका विश्वास आहा. म्हाका कितें करूंक जाय तें लोकांक खातीर करूंक जाय. सर आतां म्हाका फाटीक हात धरले कारण हांव भियाना. हांव कोणाकूय सांगूंक शकता बाबा हांव हें करून दाखोवंक शकता. हे सरान आमकां एक मातशें आमकां सपोर्ट करचो आनी कुमारदेव खातीर कितें तरी नवें घडोवन हाडपा खातीर आमकां एक चान्स दिवचो. तुमी ह्या 11 ते 20 तारखेक म्हाका एक तुमचो आदार आनी आशिर्वाद दिवन तुमी एक म्हाका खूब मतांनी निवडून हाडचो आनी आमचे सिंबल श्रीफळ आमी एका उतराक रावंक जाय. आनी हांव ही सराक गॅरंटी दिता, हे म्हाजें उतर म्हणजे डॉक्युमेंट. हांव सराक केन्नाच सोडचो ना पूण सरान म्हाजे फाटीर हात धरूंक जाय. तेन्नाच म्हाका उमेद दिसतली काम करपाक. चल या पुढे.